Madrid, na madre unșe, sovelea zai boișe. Na Madrid, na madre unșe, sovelea zai boișe. Na Madrid, na madre unșe, sovelea zai boișe. नाही रे चालू कितें केल्यार आमच्याकडे पैसे करूंक जायना मरे हा कितें करू ना आमी इतले बिझनेस केले पुरो आमचेंच अशें पुरो आमी काम करणं एक 10-15 हजार रुपये जोडणं आमच्या लागीं कांय करूंक जायना अळे कितें तरी व्हडले चिंता जे रे व्हडले वट्राशे पैसे करीचे वट्राशे पैसे करीचे 1800 तसे 1800 पैसे करायचे म्हटल्यार नोट प्रिंट करचे मशीन हाडूंक जाय साहेबा पहिल्यांच आज तिशीनिशीन सांगतात पोलीस भवन असत खंय म्हणी तांकां गजाल कळली जाल्यार फाटल्यान हाडचे पोंगात आमच्या तशें नाही रे तशें नाही हांवें सांगलें म्हजे लागीं एक बेस्ट आयडिया आसा रे बेस्ट आयडिया वय गे तुका मात्र सांगचें कोणाक सांगे नाका ना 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 कोणाक सांगा विषय लीक जावंक नजो नेवर हांगे हे पळय अय्यो देवा पळय पळय सारकें पळय एक कितला बरे स्कीम रे हा मागीर 7 दिसांनी पैसे डबल सातच दीस रे सातच दीस 7 दिसांनी पैसे डबल ओ पूण एक रे लहान अक्षराने बरायला वाचले काल बरायला मिनिमम 1 कोटी इन्व्हेस्टमेंट 1 करोड रुपये जायचे की बोल सांगा 1 रुपये ना नाही रे ते 1 करोड वट्टू करचे या गंगळा गावात ओढ विषय नाही वय काय म्हटले विषय नाही अरे रे रे ताकाय मजा लागी एक सुपर आयडिया असा वय गे कोण रे टेम्पूर हाडीचे जाल्यार आमकां पैसे जायचे न्ही रे भाड्याक टेम्पूर हाडीचे जाल्यार आमकां पैसे ना काय ते पुरो भाड्याक मेळटा ओ भाड्या जांगान कितल्या जायत एक 4-5-6-7 हजार रुपये ते आमकां लेखाक रे या स्किमांत हात घालते रे ते आमी 7 दिसांनी पाठी दिव्यात एकाक न्ही 2 हाटांनी पाठी दिव्यात तर तू पुरा प्लॅन करून जायला बरं याचा म्हाका हे वय रे तर हांव एक काम करता फुल्ल पब्लिसिटी दिता तुझे काम गावांत फुल्ल लोकांक पब्लिसिटी दिवन सोड काही टेन्शन कर नाका फुल्ल दिचे म्हज्या व्हॉट्सअपाचेर सोशल मिडियाचेर थंय हांगा पुरा पब्लिसिटी दिता 7 दिसांनी पैसे डबल नाही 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 घालताना 7 दिसांनी डबल म्हणून घाली नाका खंय तरी दिवंक 2-3 दीस चड उण्या जाल्यार मागीर समस्या जाता तू 10 दिसांनी म्हणून घाल आमी सेफ रावत आम्ही सेफ रावचे आम्ही सेफ चड रावचे उण्या जाल्यार प्रॉब्लेम जाय करेक्ट तर हांव एक काम करता 10 दिसांनी पैसे डबल म्हणून हा 10 दिसांनी म्हणून ते आसूं दी ही गजाल आसूं दी हांव एक मेन गजाल तुजे लागीं उलयचें म्हण आयिल्लो काल रे ते कितें गोते ते काल हांगा मास्टर मार्केटीक गेल्लो सोय ते आमच्या गंगोळेच्या होय. ते आमच्या सांजुजे वाड्याचे जेन्नी बाय मेळ्ळें ते म्हणता तुवें कितेंगी ताका गल्फाची विजा काडता म्हूण घेवन 2 लाख रुपये कितेंगी घेवन ताका पत्तायले वय गे तें वय गे वय रे बावा ही एक व्हडली कहाणी ताका ब्युटिशियनाचे विजा आसा गल्फांत म्हणून सांगून 1-2 लाख रुपये हांवें घेतले वय ते आतां म्हज्या माथ्याक आयला ह्या स्किमाक तरी हात घालना ताचे एक पैसे इल्ले तरी पाठी दिव्या म्हणून म्हजें एक आलोचन अळे बाबा एक सांगता तुका एक पुढच्याक ताजे पैसे एक पाटी दी आणि आम्ही ते भाड्याक रावच्या घरचो धनी आपणे बात्या बा ताका खंय म्हणी कळलें जाल्यार आमकां घरातून भायर घालूंक आसा आणि आमचे ते गोत्ता न्ही तुका सांजुच्या वाड्या घरन अय्या बा बाय बॉम्बाय व्हडली रक्षण हा तुका एक विषय सांगता हा हे विषय मात्र बात्या बात्याक सांगूंक कसो ना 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 ना
आमचे विषय तर सांगू कसं नका हांव कोणा की सांग सांगल्यार आमकां तो त्याच दिसा घरात वय आणणार. वय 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 अळे हा. ते पुरो आसूं दी चल आता आम्ही आलोचन करया हा अशें चल चल काल जाता की पळा चल या घे घरा तुवें मात्र करेक्ट पब्लिसिटी दिवचे फुल पब्लिसिटी लोकांक अशें कळाजे की पैसे मेळ्ळेच म्हणून 7 दिसांनी 10 दिसांनी पैसे डबल चल चल या घे आता अशें आमी ते आमचें काम करया येस येस त्या 2 फटिंगांकी घर भाड्याक देऊन 2 वर्सां जाली अजून 1 रुपये भाडे दिवंक गत ना म्हणटा काम काले करतात गे म्हणल्यार व्हडले पोळ्या कातर शीता खार भूमीक भार म्हणल्या भशेन अर्धे नीट कणजे येतात आज एकच तीर्मान करतात एकच ह्या घरान ताणी रावाजे ना तर हांवें रावाजे हो छा हे मुजेंच घर न्हय हांवें रावा नासतना आनी कोणे रावचे छा छा पद्या आयले दळदी रेखांचे अरे रे तुमच्या लागीं आनी म्हाका चडी तुलोवंक जायना कळ्ळें न्ही तुमच्या लागीं आनी म्हाका चडी तुलोवंक जायना हाडय पंजी सोडत्या हाडय ये देवा ये कसे सव माये वेगीच उडास काढ माये नाही बात्याबा तू कित्याक कशें बोबो घालताय तुका आमी ना ती तुका आमी इतल्या वेळी मरून सोडताय मागीर तुमका म्हाका मरूंक सांगले न्हय रे पापया हा तुमका तुमच्या दोगांचो उडास काढ म्हणले हांवें देवा नाही साला साहेब मारता नाही हा. तुका आम्ही तितलं काल केला म्हणून काले केला काले सगळं करू ना ते सांग रे म्हाका पहिले गांवार पुरा रीण काढणं लोकांका मुज्या घरा येवन म्हाका दोसतात म्हाका म्हाताऱ्याक समाधानाने एक घोट घोट घोटवलं न्हिदूंकी दिना तो लोक तुम्ही मुज्या घरा भाड्याक रावन गांवार पुरा मुदत ड्रेस घेवन येतात 3 तासाच्यान अरे कितें तरी तुमका छोटा मोठा काम करून खावंक जायना रे तुमका जलदिऱ्याला तुमका पोटाक गेल्ले रावंक रुमाचे भाडे म्हण ओट्टू कितले जाले गोत्ता साय तुमका नाही बत्याबा काला तुवें तितलं दाटलोंचे नाका तुका न्ही कोण आसात कोण आसात आमीच तुजें पूत म्हूण चिंत भूत म्हणची भूत हलकट्या भूत भूत की भूत रे अळे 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 तू तेका कितें कितें सांगून ताची बीपी वाडय नाका रे बात्याबा काय? तू इशिने अळे तू तो कितें कितें सांगता म्हणून तू तुजी बीपी आनी शुगर कित्याक वाडोवन घेताय ही पिणे अळे अळे सांगता ऐक काय? आणि थोडेच दीस काल रे मागीर एक बरेशे स्कीम आमच्या तुका तितलें सांगला ताज्या मुखार सांगी नाका म्हणून तो पयलो व्हडलो फिरकीस पिसो म्हातारो खंयचो कोण रे पिसो लागया नाका ए, लढाई कर नका रे तुझो बापय तुझी आवय ए! तू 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 तुझी बायल बाय! माका पिसो म्हणटा तुझे खानदान सगळे पिसो माका पिसो तुमका सोडी राव माका पिसो म्हणटात सोडी राव तुमका जेनीबाई काल पळयताय पळोवंक काल आसा रे पळोवची तुमची कर्मा कोण रे माका काही दिसाना मरे कोण रे छे ओ ते काय ना बाय ते म्हणल्यार आम्ही खुशी जाल्ल्या तर म्हण एकामेकाक
अशेंच खेळचे खेळचे गे असे काले खेळतात बत्याबा झालं तुझ्या सुटला उकल उकल बत्याबा, उकल तुझ्या उकल उकल. उकल उकल ओ एक आलं काय उकल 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 म्हणून हा? या प्राय रे हा उकलून जात आहे रे मका अयो, ताका उकल नाही पहिले तरणाट असताना मुस्तूक कल्ला रे आता जायना रे या प्राय बत्याबा लुंगी सुटला दिसत्या, उकल बाई मुंची बांधा रे होती बांधा रे बांधा चित, चित, चित. ते गाई एकच कास्ताची एक छुरी मान मर्याद ना सुट्टू म्हातारा सुट्टू गुण येतात लुंगी बारा वेळा सुट्टू गुण येतात म्हातारा मर्याद काढतो तसे नाही जने बाई आम्ही त्यांचं सांगले नाही अशेंत आम्ही खेळते राहूचे खुशी जाल्ल्या तेवढं ये तू किती आज सांगा सर येऊन पावले काय म्हणे म्हणजे हेल्प जाय असले की तुका हेल्प पुरो पुरो एकल्यान केल्लेंस पुरो गल्फांत ब्युटिशियनाची विजा आसा म्हूण गोड गोड उरलोन 2 लाख रुपये घेवन 2 महिने जाले आज विजा येता फाल्यां विजा येता म्हूण सांगून नाटक करणंच आसा ओ तू बाहेर होते की पुता अरे व्याच्या पहिले अरे म्हणजे केस इल्ले लांब जाल्यात या पायाच्या गांठीच्या दुखेनं बाहेर वसोंकी जायना पुता अरे एकलो. व्याच्या पहिल्याला तासून हस ग पुता उगो राव साहेब तू एक तापल्या कायलीक तेल घालूंक कोयलो मुझे कष्ट म्हाकाच हांवें रीण काडून दिल्ले पैसे कष्टाने दिल्ले पैसे ते हांव तापल्ली काय नाही गो पुता ए, बत्याबा. काय झालं? बत्या. तापल्ली बत्या. तापल्ली काय काय अगो साहेबिणी तुझ्या लागी घेतलेले पैसे हांव पाटी दिता म्हाका एक 10 दिसाचो टाइम दी तुझ्या हांव डबल दिता 2 टाइम दिता डब्बल पुरो पुरो पोकळे बंद कर डब्बल नका घेतले पैसेच पाटे दी ना तर अंगास याच बायंत उडी मारता ते एक काम कर ना कसं तू एक काम कर कुडी ना. मार नाके बाई बाय त्या कुडी मार नाके अळे 10 दिवसांनी तुझे पैसे ताणे दितात म्हणलात नाही ते डबल करून तो दितात तू काही बिया नके डब्बल डब्बल नका कळलं देवरीक सुಳ್ಳು पुजारी म्हणल्या भशेन हे लास्ट वॉर्निंग तुमका जागृत अरे रे हंगा येत रे पहिले ताका तुम्ही 10 दिवसांनी पाटी दिता म्हणले खंय तावन दितात रे अरे आणि मुझ्या घरा असाले पुरा पटिंग पण करशात जागृत हे लास्ट वॉर्निंग तुमका बात्याबा काय बात्याबा आणि केवळ 10 दिस तू पळयते राव पळयते राव पळायचे रावचे झालं सगळो संसार आमच्या मुठी दाच दिस राव तू दाच दिस पळायता तू पळयते राव अळे भूक लागला बात्याबा भितर असं नाही काला भितर हॅलो चालो आणि काली दादी सुरले रे माझे त्याच्या गावात उपरांत व सगळं संसार आमचो चालू आलू SA Associates SA Enterprises SA Undertakers SA Underwears SA Software SA Hardware SA पुरो आमच्या ऑफिसा मुखार बोर्डच बोर्ड रे बोर्डच बोर्ड पुरो अळे माका एक 4-5 पार्टीनी कॉल केला मकाई केला पुरा 10 लाख 20 लाख 10 लाख अयो तांका मात्र पाहिजे हा. येऊनचो
वेळ जालो हा अळे आम्ही तिके पॉश रावा वॉश राहू दे ब्रासलेट कळले? बाहेर घाल आम्ही कोण म्हणून तांकां कळाजे उलयतना जीभ सांबाळून वय, वय, वय. एक एक पोटी तुका संवय आसा नाही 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 जीभ सांबाळ पॉश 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 गाईत घे ओ हो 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 तू दिसून पळा तू दिसून पळा एकलो आई दिसता येऊन दे. हांवेंच तुमकां कॉल केल्ले ओ हो तुवेंच की कॉल केल्ले येस येस Glad to meet you. थँक्यू Yes, yes. सांगा तुमचे ते स्कीम हांवें पळयले Very good. Very good, very good. इल्लेशे इन्वेस्ट करया म्हूण म्हाका इल्लेशे मन जाले पळय ओके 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 नेक्स्ट त्या पासत हांवें 25 लाख रुपये घेवन येयलो 25 लाख घेऊन आयला म्हणला जात आहे इशीन दीजे आणि 10 दिवसांनी डबल 10 दिसांनी डबल के 10 दिवसांनी डबल राव साहेबा या पैशाक गॅरंटी काले गॅरंटी गॅरंटी सरकाराची 5 गॅरंटी आली पावा ना तुका आणि आमची गॅरंटी जाईल हो सरकाराची 5 गॅरंटी का म्हणजे 25 लाख रुपये काय टेन्शन कर नका तू सीधा वस 25 50 50 सवी गॅरंटी आमची तुमची घे देवाच्या ब्या सांगतो 25 50 50 आता लेक गालंग सुरू केलं रे बोकऱ्यानं 25 पडले रे भितर ओ हो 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 एकदम पॉश राव आता येते रे हॅलो हाय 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 आता 10 मिनिटं पहिले कॉल केलं पळे व्हेरी गुड हा तुमचे ते स्कीम आपळे भयंकर ट्रेंडिंग करा साहेब यस पूरा कडे पडते तुमचे यसे चलते ऐसे सडनली मग काय आयडिया आली 10 लाख म्हणजे 10 लाख 10 लाख मुळार जाय ना 10 लाख म्हणजे हा 10 लाख मुळार जाय ना आणि ते इस्लाम दिल्यार मात्र 20 संचे 10 लाखात बॉन्ड गिड काही नाही बॉन्ड केळंब्याचे बॉन्ड काय आणि बॉन्ड तू का जाय ना साहेबा वस्तू राव साहेब राव गडबडी करे नका कस्टमर म्हळ्यार आमका देव आसा देव ऐक देव आमचं वैर असा सरकार तोच आमचा ऐकलो देव सांग नाही सांग हा. आता हे पैसे तुम्ही काही इन्व्हेस्ट करता हे परत ते तुका सांगू नाही. ते तुका सांगून जाय ना तू 10 दिलाय नाही तुझे 20 येतात डबल होतात नाही डबल 100% डबल अरे बाबा हा हे पैसे हांवें घर बांदूंक दवरले 10 दिसांनी डबल जाता म्हणले पळे हा म्हाका इल्ली आशा झाली हा रप्पा घेऊन येयला व्हेरी गुड पूण एक हा 10 दिसांनी डबल जातात मग डबल पक्का मग पक्का डबल गरबान पक्का 10 दिसांनी येतात येस बाबा तुका सिंगल फ्लोर जायना डबल फ्लोर जाता चल सीधा फाउंडेशन सुरू कर जाता न्ही जाता 10 दिसांनी पक्का येतात. ओके yes Hello. hello Hello. hi yes Hi. So sweet. How? बाबा हा म्हजे एक 10 लाख रुपये असत 10 लाख रुपये असतात म्हणल्यार डबल जाता ते इस्लाम दिल्यार डबल जाता बाबा सांगला बरी हे तुम्ही खंय इन्व्हेस्टमेंट करतात इतले प्रॉफिट येऊचो बिझनेस बाबा हा सांग जाल्यार हे पयशे हांवें म्हज्या बहिणीच्या काजाराक म्हज्या आवयच्या ऑपरेशनाक आनी म्हज्या बायलेच्या गरजांक म्हूण दवरले जावन आसात अय्यो देवा बाबा सांग तुका आमच्या SA एसोसिएट्साचेर फेथ आसा की ना हो
फेत असा बाबा फेत असा झालंय ते पैसे मुझे पैसे म्हणतील तुझी माय मुझी माय शुअर तुझी बहीण मुझी बहीण Sure. आणि तुझी बाईल मुझी बाईल म्हणशील तर. किती हलकट हलशी नाही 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 चीन तो म्हण हा तशेंगे Italians. ओके ओके Italians. ओके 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 कळलं गे सांगेल नाही पुढलं काय नाही ना चीन बाबा डबल जातात नाही 100% शुअर मो शुअर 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 आराम तक लिहून घ्या नका बँक वीस दहा पीस डाग वीस बँक वीस डाग वीस बँक वीस डाग वीस दहा पीस दहा पीस हॅलो बाबा तू किती वडलता न्हू पुराय जाणा उलयतना गोमटी लांब कर इणकून पळयते किती झाले ना बाबा तुझे लागी तितले पैसे नात बाबा हांव येता हॅलो यो टेन्शन करू नका टेन्शन करू नका सांग बाबा किती झालंय आम्ही अश्चेंच तुमच्या तसल्यां खातीर दुबळ्यां खातीर आम्ही येस असते काय टेन्शन करू नका सांग. बाबा हांव मस्त दुबळो हा मुझे लागी तांचे बरी 10 लाख नात केवळ 5 लाख मात्र आसात हे तुमच्या स्किमांत इन्व्हेस्ट करूंक उणे म्हण बघता म्हण सांगाय आम्ही अश्चेंच लोकां खातीर लोकांनी अश्चेंच आमच्या खातीर आम्ही अश्चेंच दुबळ्यां खातीर इशिन एक बेस्ट स्कीम तुका सांगता कोणाकी सांगूंक ना आम्ही 5 लाख कोणाकडे घेयनात कोणाकी सांगूंक वचना नाका तुझे लगी आसात पूण मात्र इशिन उलय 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 डब्बल जातात म्हणजे तुम्ही मनुष्य नाही बाबा देव हांव 10 दिसांनी येता हे मुझे पैसे डबल जातात मग तू काय खंत कर नका पुता जायत गे राईट येस आम्ही देव वस देवाचे ब्यासांव तुका बारीक जाल्यार आमसाण चडार ए हॅलो 25 10 आणि 5 50 लाख झाले रे पुरो पुरो पूण एक हा? मिनिमम 1 करोड म्हणला उरले 50 लाख कोयतान वाडचे रे आता ता काय माझ्याकडे एक आयडिया असा रे होय की हं. किती सांग बळा सुपर प्लॅन सुपर प्लॅन विषयली करी नका Yes, yes, yes. विषयली कर नका येस येस चल बॅग घ्या बसा घरावर सर या Go, go, man. Go, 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 man. Everything's gonna be go, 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 man. Go, go, go. Hello, hi. All my अद्या बा काल रे हळे हांव लहरा लागी वचून बॉन्ड पेपरार बरोवन घेवन आयला हांवें तुका 2 वर्साचे भाडे बाकी आसा त्या वाडी समेत हांव तुका पावीत करता म्हणून या बॉन्ड पेपरार बरोवन हाडला हळे हांव तुमच्या मुखारच ताका सायन करता ताका सायन करू सांग हांव सायन करिना हांवें कांय भाडें दिवंक बाकी ना म्हजें कांय बाकी ना ओ अरे तुझे बाडे येऊ का सांग हांव सायन करिना हांव सायन करिना हांव सायन करिना हांव सायन करिना हांवें कित्याक करीचें अरे ही बरी काणी झाली मुसाहेबा नाही या घरांत आसचे कोण या घरांत आम्ही ते गायनी आसचे होय या पेपरार ते गायनी सायन घाल्यार मात्र वॅलिड म्हणून वकिलान माझ्या लगे सांगला हो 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 हलकट सुणयानो मुज्या घरा रावून म्हाका सायन घालून सांगतात हं? अळे साहेबा आला. हांव तुजी काय आस्त भितर घालता म्हणून हाजेर बरोवन घेवन येवना आणि झालं हांवें दिवंक आसले भाडे वाडी समेत पाटी दिता म्हणून मात्र हाचेर बरयला हो तितलेंच बरय लागे आनी? तर हांव सायन घालता न्ही या. हांव घालता उक्ते कर घे, तुझे भाडें दिवंक आसलें बाकी आसलें दिता म्हणून घेवन बरोवन घेतला बरोवन हय, घेतला. हांवें सायन घाली ताणेंय घाली जालें न्ही हांव घालिना ह्या मनशाचेर म्हाका बिलकुल भरवसो ना अळे बाते म्हज्या घरांत आसले सुमार वस्तू गुल्ल जाल्यात वर नवीच चामड्याची होणां हाडली ती गुल्ल जाल्यात हांव घालना ह्या मनशाचेर बिलकुल भरवसो ना अळे हांव अळे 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 बाते काय? ताजेर बरोवसो ना जाल्यार व्हडना हं. तू म्हाका पती येते की ना तू अड्डिना रे
तुझेर भरोसा असा हा, पण तू असा पण आहे हा. तू हा. ताच्या तिथला हलकट नाही रे तू आहे ना दर घाल ने दर घाल ने. तू चिके वगैरे राव तू वगैरे राव. तू चिके वगैरे आव त्याच्या बरोबर सिग्नेचर तू मका पत्ते ते रे तू कापात येता चाल, चाल. काही गली अंगा अंगा सकेल अंगा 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 अळे, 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 अळे. तुला पैसे राव हा, होय रे अंगा गोलमाल है भाई सब गोलमाल है मला की ऐकायला बरी झालं भाऊ ना बा हा? काही ऐकून ऐकायला बस्ट कोण ना ऐकू ना ते बस्ट अंगा घाल अंगा घाल अंगा घाल वेगी वेगी काय, घाल काय? वेगी गोलमाल है ऐका भाई तर रे. सब गोलमाल है ए तू काय करता रे ऐकाले तुम काय करताय ना कोण ना ऐका ना पळाले आय सांगू नाही तू बसते किती किती बोलायचं गल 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 घाल साहेब साहेबा काही जाय ना तुझ्या बाड्या बाकी आल्या पुरा तुला पैसे राव बाडी आल्या बाड्या होय, पुरा होय. अंगा अंगा सके गोलमाल है भाई सब गोलमाल वय है वय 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 त्या म्हणजे तू का लण काढू हा. काय अंगा मग गोलमाल है भाई सब ऐक गोल आता मग आता ऐक आता. आता ऐक आलं. तो काय काला रे ऐक आता ऐक आता ऐक आता. झालं झालं? झालं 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 काल झालं पुरं झालं आता बा. भाड्या येता मग आम्ही केवळ 10 दिवस हा. मागीर पळय ए. तुझ्या बाड्या डब्बल मॅडम येऊचा वेळ जाता हॅलो हा कोण रे आणि कोण रे मुझ्या कोण घरी कोण रे आणि? मॅडम आईली गी म्हणून मॅडम तिके डोर पण करणे आहे या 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 पैसा पैसा करती है क्यों पैसे पे तू मरती है एक बात मुझे बतला दे तू उस रब से क्यों नहीं डरती है या मॅडम बसा बसल्यात गे हांवें तर कॉल केल्लो मॅडम हा पिऊंक काल घेतात विस्की बियर ब्रँडी वॉडका ओ हो गारा आयल्या सैऱ्यांक अशेंच विचार सवय जावन गेल्या बाते काल रे हलकट्या ए बाते काल भितर असून एक गोड लिंब्याची आंबूच शरबत कर मॅडम हलकट सुनिया मुझ्या घरा राहून माका माका लिंबू पिळून बच्चा बा तू झोपे लिंबू पिळून रोज काढून का ये बच्चा बा आज एक रे, दिवसाची- झोपेले अरे, शिकव. आज एक दिवसाची शिकव. मॅडम असा माका साप मुझ्या देंगी मॅडम ती एक व्हडली काणी हांव ल्हान आसतना म्हजी आवय बापाय ह्या संवसारान म्हाका सोडून गेली त्या दिसात हो म्हाका पळोवन येवन आसा आनी कितें म्हणल्यार ओके, ओके. हांव हांव डायरेक्ट विशयाक येता आयकूंक मोडना तयार आसा की हांवें सांगले वय मॅडम म्हाका तयार चड आसा. वेळ हांगा रावूंक जायना अय्यो एक मिनिट मॅडम म्हाकाय तयार तुमका आसा. पळयल्या उपरांत हांव रावूंकच जाते ना मॅडम म्हाकाय तुमका पळयत रावूंक जायना मॅडम मॅडम हे, तू तिके तोंड दाब रे मॅडम हांतू 50 लाख रुपया आसा उरले खंय उरले फाल्यां ऑफिस ओपन जावच्या भितर हांव उरिल्ले 50 लाख तुमच्या ऑफिसाक हाडून येता ओके ओके लेट करी नाका अय्यो येदळूच लेट झाला मॅडम आणि कोई लेट तूच तोंड दाब रे हे पैसे डबल जातात न्हू मॅडम डबल जातात ने मॅडम हे तुम्ही खंय इन्व्हेस्ट करतात मॅडम ते पुरा आमी गुपीत दवरीचे पडटा आमचे कंपनीचे रूल्स ते सांगले बरी हंतून कितल्यात सांगले मग मॅडम जासात मॅडम आणि तू 50 पुरा. पुरा 50 असतात ओके ओके हा. हांव येता पैशाचे बॅग म्हज्या कारान दवरयात जाय मॅडम आणि केवळ 10 दिवस रे मॅडम घेऊन गेली पैसे 10 दिवसांनी पैसे डबल राव रे, राव रे. मॅडम राव राव ठीक आहे राव हा आणि मॅडम मात्र नाही रे
दीस 10 दीस म्हणून घेऊन सांगल्यार जायना आम्ही तिके भितर वचून या होय, त्यांचं सांगत्या. नाही रे 7 म्हणून 10 दिस झाले पुरा भाड्याचे पैसे लेखन दिता म्हणलं खंय आसात रे तिके राव बाती बा रावचे गे आमचे मॅडमाचे मोबाईल स्विच ऑफ असा काय काला करीजे हांवें आतां चाललोक ऑफिसा लागीं पळोवन येवंक धाडला येवचो वेळ जालो तिके राव तू काय टेन्शन जाय, कर नाका जाय, जाय. तुझे पैसे दिता हांव. आलं रे बायाच्या कंपनीला शटर गेला काटापट्या लोक उठ झाला खंय रे उजो पेटला रे उजोनी दोडणे सरण आणि पुढे घेऊन रेडी झाला मारून राव रे तू काय टेन्शन करे नाका काय मॅडमाक हुशार ना दिसता 1-2 दीस बागेल काडूंक लेट जावंक पुरो काडताली राव ना रे काटापट्या लोक उठ झाला काटापट्या लोकाचा ओय आय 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 देवा कोणी आपण ती आग्रे आय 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 कोण रे तिके बाबा बागेल काढ दे कोण आहे तुमका पहिलेच सांगितलं नाका मिळेल कामा कर नाका म्हणून आता माका म्हातारा कसून बागेल काढ चिके बागेल काढले हलकाट्या चिके बागेल काढ बाबा बात्या बा तिके सावकार तुझ्या पाटलाने राव कोण रे त्यानं म्हणून गोजी घालतात हं? त्यानं म्हणून गोजी घालतात चालेल नाही आज आमचे पैसे 10 दिवसांनी डबल जाता म्हणून सांगू ना आज 10वा दिवस पेपर पळयला रे तुम्ही पेपर पळयला रे तुम्ही ते इन्व्हेस्ट केलेले कंपनी 100 करोड नामा घालला बागेल घालून धावून गेला आम्ही पैसे इन्व्हेस्ट करताना काल सांगले रे तुम्ही हॅलो काल सांगले तुम्ही बॉन्ड करला काल सांगले रे तुम्ही आता उतरा बाहेर ना रे होय तुम्ही का थोडी नाव काले ठसेना होईता, ठसेना. कोण आताले म्हणलं तर. का पहिले थोडी नाव हाव ना हाव खंयचे ना. वयर पैसे घेता ना बॉन्ड विचारला रे केळंबाचे बॉन्ड म्हणतात मरे परफिशानू घाली जातो अंगा या रे म्हणजे 25 लाखाक गॅरंटी काला म्हणल्यार गव्हर्नमेंटाची 5 गॅरंटी काय खय सर म्हणजे पैसे खय सर राव तुमका शिकयता राव मुझे लागी तिथले पैसे ना म्हणणार रे असले पुरे ती म्हणालो पुरे पैसे वण घेतले मुझे वंटिंग आनो गल्फाची विजा दिता म्हणून सांगून गोड गोड उडून 2 लाख रुपये घेतले अजूनही ना आता विजा तुमका येता गोंगोळी पोलीस स्टेशनान कंप्लेंट दिला वसून सोडना धाडा थंय वसून इतली सोबीत असली मॅडम ओ शमोस करीत म्हणून चिंतून असं बरे झालं हांवें यांचे उतार ऐकूंक ना जाल्यार म्हजे घरी वेता असले देव पावलो बाती आबा काल रे संपदले काल रे संपदले हांवें बॉन्ड पेपरार सायन घेतले तुझे भाड्या पाटी दिता म्हूण नाही आनी काल रे तुझे घर अडाव